सो हॅलो व्हॉट्सअप गायज, इट्स मी रायडर बॉय 05 अँड तुमच्या खातीर एक न्यू व्लॉग घेवन आयल्लो आसा आनी हांव आसा नगरवन चापोली. सो तुमकां आयज हांव चापोली डॅमाचें जें गार्डन आहा पळय तेजो एक बारीकसो व्लॉग दाखयतलो, व्हिडिओ दाखयतलो की हां बाबा आमचे चापोलीचें गार्डन कशें आहा. आनी हांव म्हाज्या भावा वांगडा आयला. हो म्हाजो भाव, नांव जायरे नाका न्ही. So let's start from the gate. So pets are not allowed here and timing म्हणटा ते opening timing is 9 AM and closing timing is 6 PM. So let's get enter to the Chapolin Dam garden called Nagarwan Chapolin. So starting तुमकां पळोवपाक मेळटा की हांगा एक 3 हात आसा आनी वयर आमचो पृथ्वी आनी पृथ्वीचेर म्हणटा ते सारको स्टार्टिंग आमचो इंडिया आसा आनी सेकेंड हात आसा म्हणटा तो तेज्या हातीन काजू आसा आनी हें आसा म्हणटा तें वडाचें झाड. सो तें तुमकां मागीर दाखयतलें बिकॉज थंय फाटल्यान बी आसा. सो लेट्स स्टार्ट फ्रॉम द हियर अँड मे बी तुमकां क्वॉलिटी मातशी लो मेळटली. आय एम सॉरी फॉर दॅट बिकॉज हांव म्हाज्या फोनाचेर शूट करता. सो हांगासून आमकां चलत वचपाक मेळटा. हांगा 2 आमची हिरण आसा. हिरण काय हरण रे. सो तेमच्या कडेन 2 खोबरी मारया. सो हॅलो व्हॉट्सअप गायज, मी लायक शेअर सबस्क्रायब ओके या. आनी ते कोणाक पळयता म्हण कोणाक खबर. सो अशें आसा गार्डन आमचें. सो हांगा आतां सर सद्या वत आहा बट सांजे टायमार जेन्ना सावली येता तेन्ना हांगा बसपाक मेळटा आनीक बोराच्या सिजनान बोरां खावपाक मेळटा बिकॉज हांवूय येतालो बोरां खावपाक. सो तुमी म्हाका फनी किड हेजेर पळयल्यार तुमी म्हाका पळयला आसतलो की आमी हांगा आयल्ले आनीक अशें कितें आसा आमचें गार्डन. आनीक सो हांगासर आसा अशें आहा पावसाच्या दिसांनी आनीक सारकें ग्रीन ग्रीन दिसतलें तें. एक्चुली हांव कितें की हांव बरो नाशिल्लो, हांव डॉक्टरा कडेन गेल्लो आतां आनीक तसो कितें करया म्हळ्यार की ब्लॉग शूट करया म्हळ्यार बिकॉज तुमकांय बी कितें अपडेट दिवपाक जाय. सो हांव डेफिनेटली तुमच्या खातीर ब्लॉग शूट करया म्हटलें. सो तशेंच आमी हांगा आयले चापोली डॅमार. डॅमाच्या वांगडा सॉरी गार्डनाच्या वांगडा म्हाजेच बी कितें स्टोरी आहा ती सांगया म्हटली. सो पयलीं आमी गार्डन दाखयता मागीर तुमकां सांगता बाबा कितें जालां कितें ना. सो तुमी गार्डन चोवपाक शकता. वाव, हांगासर तुमी फोटो काडपाक शकता बिकॉज हांगा फूल ग्रीनरी आहा ओके. सो मागीर आमी गार्डनान एंटर जावया फ्रॉम दॅट सायड. सो पयलीं तुमकां ही सायड दाखयता. म्हाजो कॅमेरा ऑफ जालो सो तुमकां कितें सांगलें की हे सायड मे बी क्लियर जाल्ला आसतली. सो हांगासर आसा एक फावंटेन तो पावसाक ओपन जाता आसतलो म्हणजे चालू जाता आसतलो. सो थंयसून उदक पडटा. सो वी कॅन क्लिक आवर फोटोज फ्रॉम दीस. हांगासून आमी फोटोज काडपाक शकता फुडें वचून. सो तें बरें दिसता आसतलें. हितून उदक आहा. ओ वॉटर इज टू डर्टी गायज, इट्स टू डर्टी. ते क्लीन करतले. डोंट टेक टेंशन बिकॉज कोण न्हावपाक येना हांगा, न्हावपाक येना. सो ओके. सो तुमकां दाखयता आतां फुडें दाखयता. हांगासर आसा फॉर एन्जॉयमेंट निसरगुंडी म्हणटा ती. निसरगुंडी का घसरगुंडी तें तुमी पळोवन घेया. मागीर झोपाळे आसा. हें कितें घुंवपाचें, हें कितें करपाचें, तें कितें करपाचें, कितें तरी करपाचें ओके फॉर एन्जॉयमेंट पर्पज. आनीक तुमकां मोस्ट इम्पॉर्टंट कितें सांगता. इम्पॉर्टंट म्हणटा तें कितें सांगता तुमकां आतां गायज. मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग इज दॅट हां बाबा तुमी तुमच्या फ्रेंडाची बर्थडे सेलिब्रेट करपाक येता. सो प्लीज हांगासर या हां ओके. हांव तुमकां दाखयता. हांगा तुमी फोटोज मारपाक शकता, बसपाक शकता. ते पळय थंय बसपाक बी आसा. सो मे बी कोण हांगा बर्थडे सेलिब्रेशनाक आयल्लो. सो तेमी कितें केलें की बर्थडे सेलिब्रेट केली बट हांगासर जे वेस्ट आहा पळय प्लास्टीक आहा, बलून्स आहा, तेमी बलून्स टाय केल्ले हेका पळय बलून्स टाय केल्ले ते सगळे फोडला. बट जे कितें सगळें आसा पळय वेस्ट आहा तो हांगाच असोच सोडून गेला तेमी.
सो ते करचें न्ही, बिकॉज हें गार्डन आमच्या खातीर केलां, आमकां बसपा खातीर केलां आनीक बऱ्या खातीर केलां. सो तें तुमी पिड्यार करचें न्ही की ते सगळें आतां ते बुरशें दिसता पळय, बुरशें दिसता न्ही. सो तें करचें न्ही तुमी. इम्पॉर्टंट थींग इज दॅट तुमी क्लीन करपाचें. जें तुमी करता पळय, कितें हळशीक करता, बड्डे करा, केक कट करता, बलून्स आनी कितें प्लास्टीक सगळें कितें खावपाक हाडटा, तुमी प्लास्टीक बॅग हाडा, तितून भरा, बट क्लीन करून वचा. तें पळय तें बरें दिसना, आतां सगळें हळशीक दिसता. सो कोणी बी केला तें म्हाका खबर ना, बट तुमकां एक मेसेज दिता की आं बाबा खंय वयता जाल्यार तुमी तुमचें कॅरी बॅग व्हरा आनी प्लास्टीक कितें वेस्ट आहा पळय तें तितून घाला आनी डस्टबिनान डंप करा. सगळ्याक डस्टबीन आसता. ओके, सो तें जालें. हांगा तुमकां बसपाक मेळटा. एंड देन वॉट इज दॅट नेक्स्ट इज हांगा नगरवन चापोली बरयल्लें आसा. सो हांव तुमकां ड्रोन आशिल्लें दाखयतालो, बट आय डोंट हॅव ड्रोन, बट तुमी चोवपाक शकता अशेंच. ओके, दिसता जाल्यार चोयात. एंड म्हाजो हात दुखलो बिकॉज विटामीन ना, सामको बरो ना. म्हाज्यान चलपाक जायना आशिल्लें. होप यू नो दॅट. आतां जाता. इट्स बीन 20 days. आय एम नॉट वेल, बट आय एम ओके नाव. ओके, सो हांगासर आसा तें तुमकां एन्जॉय करपाक. मे बी मोस्टली सांजचे टायमार लोक येता आसतले, बिकॉज आतां तर वत आसता सगळें. आनी फुडें फुडें तुमकां दाखयता कितें कितें आहा तें. मे बी हांव पडटलो. ओ शीट, म्हाजे क्रॉक्स निसरपाचे न्ही. ओ ओ ओ आनी सॉरी गायज, स्टंट करचें न्ही अशें करून. ओके, हो, सो लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट. सो या हांगासर तुमकां सगळ्या चारू सायडीन बेंचीस दवरल्या. 1 2 3 4 5 6 बेंचीस आसा हांगा. तुमी फ्रेंड्सां वांगडा येवपाक शकता, एन्जॉय करपाक शकता, बड्डे सेलेब्रेशन करपाक शकता. सो हांव तुमकां अशें करना की हां बाबा यो बड्डे सेलेब्रेट करया अशें ना. हां, तुमी येवपाक शकता, टायम स्पेंड करपाक शकता, बट डोंट डू दॅट थिंग. ओके, हळशीक करनाका. तुमी तुमच्या वांगडा कॅरी बॅग हाडा, वेस्ट आहा तें तितून घाला, व्हरा आनी डस्टबिनान उडया. नातर हांगासर डस्टबीन आसतलें. ओ इट्स हियर. यूज मी गायज, सी, यूज मी. तेणें यूज मी कित्याक बरयला? हां, हितून डंप करा, कितें वेस्ट आहा तें हितून घाला. ओके, हितून घाला. यूज मी. डस्टबीन बी आसा, देन वाय थंय कित्याक तेमी अशें केलें? इट्स नॉट फेर. ओके, तुमकां सांगता, तुमी मनार घेवचें ना. तुमी मनार घेयात की आपुणूय फुडें वचून वेस्ट हांगासर थंयसर उडोवचो न्ही. सो ओके, यूज मी आसा, डस्टबीन आसा तें यूज करचें. ताका यूज करपाचेंच काम, म्हणजे तेजो कचरो खावपाचें काम, तोंडान भरपाचें तेज्या. ओके, ताका तसो डिजायन केल्लो आहा न्ही. सो लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट. हांगासून आमी अशें वाटेन वचपाक शकता. एंड देन नेक्स्ट सायड बी दाखयता तुमकां, बट हें पयलीं दाखयता. ओके, ओके, फ्रॉम दीस सायड ह्या सायडीन आयल्यार तुमकां पळोवपाक मेळटा हें आमचें कितें म्हणटा रे, म्हाका कांयच येना खबर आहा. सो तुमी कितें म्हणटा तें कमेंट बॉक्सान सांगा. हें चडपाचें आनी देंवपाचें जालें. नेक्स्ट मूव ऑन टू द नेक्स्ट गेम. अशें तुमी येवपाक शकता. 1 2 3 4 5. आय एम एक्सपर्ट इन दॅट बिकॉज आय एम गांवठी. ओके, सो तुमी पडशात. हांगासर तुमकां बसपाक बी मेळटा. एंड गायज, ट्री हावज. सो फायनली आमी ट्री हावजा कडेन पावल्ले आसा. आनी ट्री हावज म्हणटा तो इतको बेस्ट दिसता. सो हांगासून तुमी चोवपाक शकता, सारकें फूल एरिया आसा ती कवर्ड बाय वडाचें झाड. बिकॉज तेजी पानां आसा ती सगळीं सावळी करता जमनीचेर. सगळ्याक सावळी आहा. तुमी हांगा बसपाक शकता, फॅमिली वांगडा येवपाक शकता, सगळें करपाक मेळटा हांगा. सगळ्या सायडी बसपाक टायम स्पेंड करपाक मेळटा. सो सी गायज, हांवूय मात बसता.
आता आम्ही या ऊच या ट्री हावजार या तेज्या पयलीं तुमकां हांव झाड दाखयतां. झाडाचो इम्पॉर्टन्स कितें तें पळयात. झाडां आमकां सावली दिता, ऑक्सिजन दिता, सगळें दिता. सो दॅट्स वाय ट्री इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट. ओके, सो तुमी तें कट करचें न्ही विनाकारण. सो लेट्स गो टू ट्री हाऊस and I will show you the view from where. Okay, अशें करून चडप ना की म्हाज्या भशेन अशें. Oh yeah guys, oh finally I am in the tree house guys. Wow, what a view from upper side. Okay, वाव, तुम्ही हांगा येवन ह्या ट्री हावजाचो आनंद घेवचो एंड सारकें बेस्ट दिसता गायज. खरें सांगता सारको पीस, बिकॉज पीस म्हणटा तो हांगा कित्याक म्हणटा जाणा हांव, हांगासर रावल्यार तुमकां वारो, शेवण्यांचो आवाज, ही झाडाची सावली, पानांचो आवाज सगळें मेळटा. सो इट्स ऑल इक्वल टू पीस. ओके, सो तुमी कितें म्हणटा कॉमेंट बॉक्सान प्लीज सांगा. आनीक फकाणां मात करनाका. फकाणां केले जाल्यार हांगासून तुमी वयरच्यान सकयल पडटले. ओके, सो फकाणां म्हणटा केन्ना करप नासता. सो अशें कितें आसा आमचें हें ट्री हावज. एंड आय थिंक सो आमचें ब्लॉग कंप्लीट जाला बिकॉज हांगासर जें आसा तें कंप्लीट जाल्लें आसा. आनी तुमकां वॉशरूम बी जाय जाल्यार आसा. वॉशरूम तो पळय ती एंट्रन्स जाला, एंट्रन्सानसून थंय बोर्ड आसा वॉशरूम, थंयसून थंय वचपाचें. थंय वॉशरूम आसा. लेडीज एंड जेंट्स आसतलो. सो आतां हांव वॉशरुमा कडेन बी वचून दाखयता तुमकां. बिकॉज कोण आयलो जाल्यार तेमकां आं बाबा वॉशरूम सोदपाक पडपाक जायना. सो आतां हांव सकयल वयतां. ए ए ए ए हो दुसरो हात पळय म्हाजो. वाव गायज, सो फायनली हांव सकयल आयिल्लो आसा. आनीक तुमकां हांव वॉशरूम दाखयता. ओके, वॉशरूम दाखयता म्हळ्यार भायरसून दाखयता. भितर थोडी भितर वयतना तर तुमकां ह्या चारूय सायडीन सावली दिसतली बिकॉज ऑफ दीस आमच्या वडाचें झाड. ओके, ही गेट जाली. गेटीनसून रायट सायड म्हणलां हांवें. सो हियर इज द रायट सायड. एंड हांगा सायनबोर्ड आसा वॉशरूम. सो सी, राइट साइड इज द लेडीज एंड लेफ्ट साइड इज जेंट्स वॉशरूम. सो हांगा आमचे ब्लॉग एंड करपाचो टायम आयिल्लो आसा बिकॉज सगळें हांवें तुमकां दाखयलें. आनीक बेस्ट तुमकां अशें जाय की युनीक भशेन म्हाजे ब्लॉग जाय जाल्यार तुमी कॉमेंट बॉक्सान सांगपाक शकता. आनी हा बाबा आमकां अशे ब्लॉग जाय. सो हांव तेमकां म्हाजो ब्लॉग बेस्ट करतलो तुमच्या खातीर बिकॉज हा बाबा व्लॉगान तुमकांय मजा येवपाक जाय. इतलें सांगून हांव आयचे ब्लॉग सोंपयतां बिकॉज आतां चड व्हड करचें बिकॉज चड व्हडय केल्यार तुमकां मजा येवची ना. सो आयच्या ब्लॉगा खातीर इतकेंच दवरता. आनीक तुमी जर चॅनलाचेर न्यू आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा. सबस्क्रायब करतना जे बेल नोटिफिकेशन आहा पळय तेजेर घंटी आहा ती मारा आनी नोटिफिकेशन ऑलाचेर सेट करा बिकॉज जेन्ना म्हाजो व्हिडिओ अपलोड जातलो तेन्ना तुमकां नोटिफिकेशन फर्स्ट येवपाक जाय. सो ताका लागून तुमी बेल नोटिफिकेशन ऑलाचेर सेट करा. आनी आयच्या ब्लॉगा खातीर इतकेंच. आनी आमचे आयच्या ब्लॉग हांगाच काबार करता. आनी तुमी आतां एन्जॉय करा सिनेमॅटिक्स. सो लेट्स गो गायज. Cesarão, Betão Casara, Valburi di Rosa, Gelen, Yuna Tigara, Kedna Tori, Cesarão, Betão Casara,
सगळी आमी फाटल्यान बाबा वयता काजार